2021 वर्षाचो मथायस कुटुंब कविता पुरस्कार आरामनाथांका फावो झालो. मंगळारा विश्व कोंकणी केंद्रान 24 एप्रील 2022 ह्या दिसा तांकां हो पुरस्कार भेटयलो आनी तांचो सत्कारूय केलो. मॅरीट फ्रंट सिस्टम दुबय हाचो मॅनेजींग डायरेक्टर जोसेफ मथायस आपल्या कुटुंबाच्या नांवान हो पुरस्कार भेटयतात. ह्या पयलीं गोंय, कर्नाटक, केरळ, मुंबय देशांतल्यान 13 कवींक हो पुरस्कार फावो जाल्लो. आर रामनाथ ह्या वळेरेन पुरस्काराचो मान मेळोवपी 14वो कवी. ताचो सत्कार जाल्या उपरांत ताणें जीण हीच एक कविता म्हणून आपली पुराय जीण कोंकणी कवितेक ओपली. आपली जीवनमूल्यां जपपाक जाय. हांव पुस्तकां कमी वाचता, मनीस चड वाचता. म्हजे आनी दुसऱ्याचे अणभव विश्व हांव म्हज्या कवितेन चितारता पितारता. खंयचोय अणभव जेन्ना कलात्मक पातळीर पावता तेन्ना तो प्रतिमेच्या स्वरुपांत कविता म्हूण जल्म घेता. जीण हीच एक संपूर्ण कविता. केन्ना ती अल्पाक्षरी आसता, केन्ना ती दीर्घ आसता, आनी केन्ना ती महाकाव्य जाता. कवितेन म्हाका वेगेन घेतला. हांव कोंकणी कवितेक एक वेगळी वळख, एक नवो चेहरो दिवपाचो यत्न करता. पारंपारीक काव्य संकेत मोडून एक नवीन सृजन संकल्पना दिवपाचो म्हजो यत्न आसा. कवितेन म्हाका भरभरून दिलें, मान सन्मान दिलो, वळख दिली, जिणेक एक लय दिली, जीण सुसह्य करपाची एक शक्त दिली, जिणेक पळोवपाची एक वेगळी नदर दिली, जीण चितारपाक पितारपाक एक वेगळी कळाशी दिली.